आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. आंबेशी सरकारी मुळावी शाळा प्राथमीक शिक्षणांतल्या आपल्या 60 वर्सांच्या योगदानाचें औचित्य साधून आज शाळेच्या आवारांत आपलो हिरक महोत्सव मनयतली. हो कार्यक्रम नवदिशा संस्था आंबेशी पाळी आनी गोंय सरकाराच्या कला आनी संस्कृती संचालनालयाच्या जोड पालवान आयोजीत केला. गोयचे मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत ह्या सुवाळ्याक मुखेल सोयरेन हाजीर रावतले. ह्या वेळार शिक्षण खात्याचे अधिकारी, थळावे प्रतिनिधी, आदले विद्यार्थी आनी ग्रामस्थ एकठांय येतले. दिसभर चलपी ह्या कार्यावळींत विद्यार्थ्यांच्या सृजनशीलतेक आनी सर्वांगीण उदरगतीक प्रोत्साहन दिवपी वेगवेगळे उपक्रम जातले. शिरगांवां लयराय जात्रेच्या पयल्या दिसा 21 एप्रिलाक फक्त 34 दुकानां स्टॉलांक मान्यताय दितले. 21 तारखे उपरांत दुकानांचो आंकडो वाडटलो, मात तो मर्यादीत आसतलो. तशेंच हेर लोकांच्या सुरक्षा वेवस्थेचो विचार करून प्रशासनान हो निर्णय घेतला. उत्तर गोंयचे जिल्लोधिकारी अंकीत यादव हांणी ही म्हायती दिली. शिरगांवां लयराय देवीची जात्रा अंदू 21 एप्रिलाक जातली. फाटले वर्सा जात्रे दिसा खेटाखेटी जावन 6 जाणांक मरण आयिल्लें जाल्यार 70 मायज भावीक जखमी जाल्ले. शिरगांवच्या वर्सुकी जात्रेक व्हड प्रमाणांत गर्दी जाता. फाटल्या वर्सा प्रमाण खेटाखेटी सारको प्रकार जावचो न्हय म्हूण अंदू सरकार तशेंच प्रशासनान उपाय येवजण्यो घेतल्यात. रस्ते रूंद करपा सयत येरादारी तशेंच पार्किंगा खातीर खासा वेवस्था केल्या. पयले दिसा 21 तारखेक देवळा फाटल्यान आशिल्ल्या मैदानाचेर 15 दुकानां आसतलीं. हेर रस्त्यांचेर 10 जाल्यार तळे कुशीक 9 दुकानां आसतलीं. जात्रेच्या दुसऱ्या दिसा उपरांत गर्दी उणी जाता. हाका लागून 22 तारखे सावन चड दुकानां आसतलीं, मात निर्बंध आसतलेच. गर्देचेर नियंत्रण दवरपा सयत सुरक्षेचो नियाळ घेवपा खातीर 30 मायज सुवातींचेर CCTV कॅमेऱ्यांची वेवस्था केल्या. राज्य सरकारान दर एका जिल्ल्यान एक अशी सुण्या खातीरची 3 आसरो घरां स्थापन करपाचें थारायलां. चाबता त्या वा आक्रमक जाल्ल्या हेडपी सुण्यांक धरपा खातीर 20 जाणांक नेमपाचोय निर्णय सरकारान घेतला. मनशाक चाबपी खंयच्याच भटक्या सुण्याक मूळ सुवातेर सोडचे पयलीं ताची आक्रमकता उणी करपा खातीर 15 दीस सुण्यांक आसरो घरांत दवरतले. फाटल्या वर्सा गोंयांत सुणे चाबिल्ल्या दुयेंती 19,368 जाल्यार फक्त साश्ट तालुक्यात हो आंकडो सगळ्यांत चड 5,252 दुयेंती इतलो आसा, जे सगळ्या तालुक्यां परस चड आसा. गोंय शालांत मंडळान एप्रिल 2026 12वेच्या पुरवणी परीक्षेचें वेळापत्रक जाहीर केलां. प्रायोगीक परीक्षा 24 एप्रिल 2026 सावन जाल्यार लेखी परीक्षा 27 एप्रिल सावन सुरू जातल्यो. ऑनलायन अर्ज सादर करपा खातीर वेब पोर्टल www.gpshse.in 13 एप्रिल ते 21 एप्रिल 2026 मेरेन उक्तें आसतलें. ही परीक्षा गोंयच्या 2 मुखेल केंद्रांनी जातली. नामनेच्यो गायिका आशा भोसले हांचेर आज सांजवेळा 4 वरांचेर मुंबयच्या शिवाजी पार्कांत पुराय सरकारी इतमामान निमणे संस्कार जातले. काल मुंबयच्या एका इस्पितळांत तांणी निमणो स्वास घेतलो. त्यो 92 वर्सांच्यो आशिल्ल्यो. शेनवारा सांजवेळार एका खाजगी हॉस्पिटलांत तांकां उपचारा खातीर दाखल केल्ल्यो. आशाताई प्रसिद्ध आशिल्ल्या आशा भोसले हांकां पद्मविभूषण आनी महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार फावो जाल्ले. आज सकाळीं 11 वरांचेर लोअर परेरांतल्या काजा ग्रांद ह्या तांच्या निवासस्थानार लोकांक तांचें अंत्यदर्शन घेवपाक मेळटलें. शेनवारा पणजेचें चडांत चड तापमान 33.6 डिग्री सेल्सियस, उण्यांत उणें तापमान 25.2 डिग्री सेल्सियस अशें नोंद जालें. मुरगांवांत चडांत चड तापमान 33 अंश आनी उण्यांत उणें 25.2 अंश उरलें. राज्यांत आज चडांत चड तापमान 34 ते 35 डिग्री सेल्सियस, उण्यांत उणें तापमान 24 ते 25 डिग्री सेल्सियस आसपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. IPL क्रिकेट सर्तीन काल सांजवेळा लखनौत जाल्ल्या खेळांत गुजरात टायटन्सान लखनौ सुपर जायंट्साचेर 7 विकेटींनी जैत मेळयलें. काल रातीं मुंबयत वानखेडे स्टेडियमाचेर जाल्ल्या लीग स्टेज मॅचीन रॉयल चॅलेंजर्स बँगलुरून मुंबय इंडियन्साक 18 धांवड्यांनी हारयलो. आज हैदराबादांत सनरायझर्स हैदराबाद आनी राजस्थान रॉयल्स मजगतीं खेळ जातलो. सांजवेळा 7:30 वरांचेर ही मॅच सुरू जातली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो आज सांजवेळा 7:20.